हॅलो. आता सरकार म्हणटा आपूण डिजिटल टॅक्सी पॉलिसी हाडटा. सरकाराक हांव सांगूंक सोदतां, अरे सर, तुज्या क्लबान 20 लोक मेले, तेचेर तुवें कितें केलां? पॉलिसी स्ट्रीमलायन केल्या काय टॅक्सी फाटल्यानूच लागला? कित्याक स्थानीक लोक गाडी चलयता म्हणून. येदी व्हडली क्लबां पळय रे, तुजी उजो पेटोवन जाळून लोक मेलो, जाळून अक्षरशः जाळून लोक मेलो. तेंची बायल भुरग्यांक बाबड्यांक कितें दिलाय तुवें आमकां खबर ना. तूं ते पयशे रिलीज करताय न्हू, ते अर्दे पावतले तेंकां कांयच पावचे ना तें आमकां खबर ना. कळ्ळें न्हू. ही सारकी अत्यंत गरज आसा, कसली काळाची. ही तुजे क्लबाच्यो पॉलिसी पयलो स्ट्रक्चर कर सारक्यो आनी तेंकां अलायन कर. तूं कितें करताय पळय तें. तूं टॅक्सीचे फाटल्यान नाचो नाका. सगळे लोकल आहात. आनी जे तुवें ॲप हाडलाय न्हू, ते तुवें मायनींग अफेक्टेड लोकांक लागून ॲप इंट्रोड्यूस केलेले आनी तेंकां सगल्यांक हाडले तुवें. पूण कितले मायनींग लॉबीचे, कितले मायनींग सेक्टरान अफेक्ट जालेले भुरगे गाडी चलयता ती दाखय तूं आतां. कितलो लोक मायनींग अफेक्टेड लोक त्यो गाडयो चलयता दाखय. सगळ्यांनी काडून कॉन्ट्रॅक्टार दिल्यो आनी ड्रायव्हर खंय चल्ले तेची तूं वासपूस कर आनी हेचेर छानबीन कर आनी मागीर कंक्लुजनाक यो. तूं करताय तितून न्हू, तूं कांय करिनाय, खाली लोकांचें आनीक मरण कर उडयतलो. आतां तुमी ॲप हाडल्यात, ॲपाची रेटी कमी कित्याक स्थानीक लोक भरला म्हणून. स्थानीक लोक तर आमी तर सगळे तर गाडयो आमच्यो बंद दरीत न्हू, ॲपाची रेट वाडयतल्यात तुमी, इज्जी वाडयतल्यात. पूण स्थानीक लोकांक हांगासर जगपाचें ना, खावपाचें ना, जेवपाचेंय ना आनी तेणी बायल भुरग्यांकूय पोसपाचें ना. असली परिस्थितीर हाडून दवरल्यात तुमी स्थानीक लोकांक. हेचेर तूं मातशें लक्ष घाल, नाजाल्यार तूं 1 म्हयनो गाडी चलय आनी पळय. जशे दुसऱ्या नॉर्वे जशा कंट्रींक चीफ मिनिस्टरूच न्हू, प्रायम मिनिस्टर सायकलींनी भोंवता, तसो तूं ही टॅक्सी घे आनी 1 म्हयनो चलय आनी भाडी मारून पळय. तुजे नॉलेजीक लागून कितले त्रास जातात पळय ते ॲपाची टॅक्सी चलोवप. हें क्लायमेट कितलें डिफिकल्ट करता पळय तें. आनी मागीर आन्सरेबल जा. तेचे पयलो ब्लायंडली एसेंब्लीन बसोन तूं पाका करिनाकाय, सोबना तुका तें.